पनवत थंय परत येता आनी जी लक्ष्मी आसा ती एकूच पाटी नॉक करता। जर एक पाटी नॉक केलें तेन्ना जर तुवें दार उगडलां जाल्यार ती लक्ष्मी परत येना। पूण पनवत आसा ती कितलेय पाटी दार उगडू किंवा उगडनाका ती दार वाजयत रावता। तीच परिस्थिती आयज परतून काणकोणाक जाल्या। IIT जी आसा ती IIT फर्स्ट हाडपाची प्लॅनिंग आशिल्लो तो भगवती पठाराचेर आनी जेन्ना भगवती पठाराचेर बोवाळ जालो की आमकां IIT नाका म्हूण त्यानंतर खुबशे तालुक्यांनी IIT पावली, सगळ्या लोकांनी नाका नाका केली। पयर सांग्यार जाता जाता सगळें जालें पूण आतां सगळ्याक भोवन परत IIT लोलये पंचायतीच्या एरियेक भगवती पठार म्हणटा ती येवपाक सुरवात जाली आनी आयज सगळ्या अधिकाऱ्यांनी जी आसा ती आज भगवती पठाराचेर भेट दिल्या। खरें म्हणटा जाल्यार ही IIT जर लोकांक नाका जाल्यार एग्जॅक्ट जाय कोणाक म्हूण मोठो प्रश्न। त्याच बरोबर जेन्ना IIT फर्स्ट भगवती पठाराचेर येवपाक येयल्ली तेन्ना ऑब्जेक्शन दिल्या लोकांनी तेन्ना तांणी सांगिल्लें की जर तुमकां IIT नाका जाल्यार महाराष्ट्रा किंवा कर्नाटकाक वतली आनी तेन्ना तुमकां मोठो पश्चाताप जातलो म्हूण। तरी आसतना लोकांनी नाका म्हणली आनी गोंयच्या 40 मतदारसंघाक ही IIT सगळ्या घुवली आनी परतून एरे म्हाज्या मागल्या आमचे इथेच पंढरपूर अशी म्हणून परत IIT भगवती पठाराचेर आयज परतून अधिकारी येवन पळोवपाक लागल्यात। जर IIT गोंयच्या लोकांक कोणाकूच नाका जाल्यार एग्जॅक्ट कोणाक जाय म्हूण लोक आतां प्रश्न करतात। जो आयज आमचो काणकोणाक परिस्थिती इतली बिकट आसा, काणकोणा डेव्हलपमेंट म्हणटा अजिबात जायना आनी नाका आशिल्लें डेव्हलपमेंट करपाक सोदतात। आयज हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे काणकोण हॉस्पिटलांतली जी लिफ्ट आसा ती 15-30 जाली की बंद पडल्या। पूण आमचे काही पॉलिटिशियन आसात हांकां अजिबात पडिल्लें ना। फक्त खंय तरी मोकळी जागा आसा ती जागा केन्ना काळ विकल्या पुरो जाता, केन्ना काळ कोणाक दिल्या पुरो जाता आनी ताका लागून काही कुमुलदारीचे अधिकारी बी हातून सांपडिल्ले आसात। कायद्यानुसार जमीन 2 लाखाच्या वयर कुमुलदारीन दिवपाक जायना, ती बी खंयच्या शिक्षण संस्था किंवा हॉस्पिटलाक दिवपाक जाता। पूण IITक जवळ जवळ 14 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन दिवपाचो प्लॅनिंग चल्ला म्हणून बी आयकता। आनी त्याच बरोबर भितरल्या मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार लोलयेकार आनी काणकोणकार परतून IITक ओपोज करपा खातीर फुडें सरतले अशें म्हूण म्हायती मेळ्ळ्या। इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण।